सिमेंट असोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटरी उलयता। आयज आमचे 350 लोक आमी स्पेशली एक एश्युरन्स घेवपा खातीर आमी पुलीस स्टेशनाचेर एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनाचेर आयिल्ले। म्हणजे आमी आयले कित्याक पोट तिडकीन आयिल्ले आसा। म्हाका दिसता 10 काय 15 फावटी तरी आमी पुलीस स्टेशनाचेर येवन तांकां लेटरां दिवन तांकां सांगून पळयलें। आमी इतलेच खातीर आयिल्ले आसा की जे टाउट्स आसा पळय हे आमकां आमचें जिणें मुश्कील केलेलें आसा तांचें। म्हणजे आमकां एक तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की पयलींच्या भशेन बिझनस ना हांगासर। आमकां पयलीं 3 तरी मेळटाली जावं 4 तरी मेळटाली। आयज आमचे एक मेळपाक मुश्कील जाल्लेलें आसा। आनी तुमकां सांगता की आयज जर तांकां जर भाडें मेळना ते म्हणजे तेंचे जीवन मरणाचो प्रश्न आसा। आनी ह्या पोट तिडकीन सगळे जाण आयज आयिल्ले आसा की आमकां आयज एश्युरन्स जाय म्हणल्यार जाय। तुमकां सांगता की हे टाउट्स म्हणटा पळय टाउट्स आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आख्या गोंयभर टाउट्स आसा। पूण ह्या हांगासर टाउट्स कसले ताका आमी स्पेशली नांव दवरलेलें हायजॅकर। हायजॅकर म्हळ्यार हे भाडी हायजॅक करता। म्हणजे जे कायदेशीर आमचो जो काउंटर आसा तो येलो ब्लॅक काउंटर प्रीपेड काउंटर आसा। म्हणजे आमी ते गव्हर्मेंटाक GST फारीक करता, आमी रॉयल्टी फारीक करता, आमी टोल दिता, आमी पार्किंग दिता, आमी सगळें दिता। आनी म्हणजे सारखे व्यवस्थीत सारखे डिसेंट आनी ते गळ्यान बॅज बी घालून सगळे जाण असतात। इतलें करूनय परत परत आमकां पुलीस स्टेशनाचेर पुलिसां कडेन येवन सांगचें पडटा की मातशे ते टाउट्स येयले तांकां धांवडा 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 म्हणून। म्हाका उगडास जाता हांगासर ह्याच पुलीस स्टेशनाचेर PI तेन्नाचे PI आतांचे DYSP कदम साहेब आसलेले। आयज तेंचो एक धाक आसलो, तेंचो एक दरारो आसलेलो की ते येताले पळय हांगासर तेन्ना शेपडी तुडासर म्हणटा तशे धांवताले, हे हायजॅकर धांवताले, हे टाउट्स धांवताले। आयज आमचो बाकरे साहेब जो साहेब आसा पळय तो पासून तितलेच हेचो आसा। पूण जाता कितें तो सबंद दीस आनी रातभर रावंक शकना। पण आमचें कशें आसलें की आमी तेच्या भायर तुमकां सांगता आख्या गोंयकारांक सांगता आमी 350 लोकांसून 5-5 म्हणजे 10 जाण आमी सकयल आनी वयर 5-5 मेंबर काडटा। कित्याक तर हे जे टाउट्स येता पळय तांकां धांवडपा खातीर तांकां सकयल चला म्हूण सांगपा खातीर आमी स्पेशली दवरता। म्हणजे सबंद दीसभर आनी रातभर कशें रावतले? म्हणजे आमी तें करपाचें काय आमी पोट हें सांबाळपाचें? म्हणजे हेच आमकां म्हणजे अति म्हणजे सहनशक्तीचे भायर गेले। तेका लागून आयज आमी पोट तिडकीन सगळे जाण आमी हांगासर आयिल्ले की आमकां एक एश्युरन्स घेवपा खातीर की हेच्या फुडें आनी तुमकां सांगता टाउट्स म्हळ्यार कोण? हे सगळे क्रिमिनल। हांव तुमकां इतलें सांगता आनी माननीय आमच्या CMाकूय सांगता की आमकां खबर ना, परत सांगता हे बांगलादेशी रोहिंग्या काय कोण ते खबर ना, असले लोक हांगासर येयलेले आसा। आनी तेंच्या भितून कितें आसा तेंचे गाडयोय ना काय ना भायल्या भायर येता, एक गाडयेचे भाडें घेता दुसऱ्यांक घेता कमिशनाचेर ते चलतात। ते मागीर ड्रग्स चलता, मागीर ते अल्कोहोलिजम चलता, सगळें चलता हांगासर। आमकां कितें आसा आमकां दुखता खंय जेन्ना आमची भाडी व्हरतात पळय, आमच्या सगळ्या लोकांची भाडी व्हरतात पळय तेन्ना आमकां दुखता। आनी तेकाच लागून आयज आमी हांगासर सगळे पुलीस स्टेशनार येयलेले इतलेच खातीर की तुमी हेचेर तोडगो काडा आनी आयज काडा म्हणून सांगला तुमी। आमी ताका स्ट्रेट अवे सांगलेलें आसा जर आयज जर जायना जायत जाल्यार डेमोक्रेसीन आमकां खुबश्यो वाट्यो आसा ते आमी धरतले। आमी केन्नाच आमचो कायदो आमी हातीन घेवंक ना आनी तो घेवंक लावं नाका आमकां। आमी फक्त कितें करतात तो येयलो टाउट्स कोण येयलो जावं खंयचो हायजॅकर येयलो जाल्यार आमी तांकां पॉयंट आउट करता तुमी धरा ताका। पूण आयज कितें जाल्लेलें आसा की आयज 100रांनी लोक जे टाउट्स जे आसा पळय ते हांगासर सर्रासपणे म्हणजे जेचे कोणा भंयूच नसलेल्या भशेन हांगासर वावरतात। आमी सरकारा कडेन सांगपाक गेले आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर साहेबाक सांगपाक गेलेले की हेचेर तुमी आळो हाडात, हेचेर कितें तरी कंट्रोल हाडात, तुमचो धाक दाखयात। हे इतलेच खातीर आनी आमी तांकां लास्ट फूल टू वॉर्निंग इन द सेन्स आमी लास्ट सांगलेलें आसा की आमी हे तुमच्या कडेन लास्ट टायम येता, हेच्या फुडें आमी येवचे ना, जे कितें करपाचें तें आमी करतले। आमकां परत तेंच्या बरोबर हें करपाक लावं नाका इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं। PIन कितें एश्युरन्स दिला तुमकां? PIन सांगला की आपूण आपलो फोन जावं आपूण एक्सेस टोटल आसा। PIन सांगला एनी टायम तुमचें कितें आसात जाल्यार तुमी येयात आनी जे तुमी ग्रिवेन्सीस आमच्या आपल्या कडेन मांडलेले आसा हे फुलफील करपाचो प्रयत्न आपूण करतलो। आनी तुमी जे कितें सांगलेलें आसा कितें क्वेरीज दिलेले आसा ते आपूण सगळें करतलो म्हणून सांगलेलें आसा। आमी तितल्याच नेटान ताका सांगलेलें आसा हे लास्ट टायम तुमच्या कडेन आयिल्लें आसा, हेच्या फुडें येवचें ना। आमी PI कडेन अपेक्षा दवरून येयल्या की तो आमकां खूब सपोर्ट करतलो आनी आमी तेजेर अपेक्षा दवरून आसा आतां की करतलो सगळें आमचे सारकें, आमचे पोटां सारकीं भरतली। एक भाड्याचे आमचे पोटां भरना, ड्रायव्हर जोडटलो कितें एक भाडें मारून आनी आमी कितें खातलीं? आमची भुरगीं आसा, आमचे मिस्टर कोण ना फाटल्यान खावोवपाक आमकां, सो आमचें पोट तेजे हातीन आसा।
तर आमी आतां अपेक्षा दवरून आसा तेजेरूच. देव बरें करूं. आमी आयज एअरपोर्ट पीआयक मेळपाक गेल्ले लॉ एंड ऑर्डर अरुण बाकरे सराक. कितें हांगासर एकूच इश्यू आसलो टावटांचो. जे टावटींग जाल्ल्या कारणान आमकां हांगा बिजनसाक खूब इफेक्ट जाता आनी बिजनसाक इफेक्ट जाता. हेतून खूब जाण आमी 350 लोक आसा. 350 लोकांक आमचे मेंबर आसा, ड्रायव्हर आहा, तेंची फॅमिली आमी आमच्या गाडयांचेर डिपेंड आसा. आनी आमी ज्या प्रमाणे आमचो धंदो चलता आमी एअरपोर्ट ऑथॉरिटीक रॉयल्टी, GST, कावंटर रेंट हे आमचे ऑफिशियली कितें आहा ते आमी फारीक करता. आमी इतले आसान सुद्धा टावटींग इश्यू हो क्लियर जायना. हेजे पयलीं टावटींग इश्यू भरपूर जातालो. टावटींग इश्यू इतलो जातालो कितें आमच्या अक्षतांक कमिटी मेंबरांक सुद्धा टावट्सांनी मारलेले आसा आनी ते इतली व्हडली झगडी जाल्ली कितें त्या टायमाचेर कोणाचो जीव सुद्धा वचपाक शकता आसलो. तेज्या उपरांत आमच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान एक मिटींग कॉल आउट केल्ली. DYSP आसलो, दोनूय PI आसले एअरपोर्टाचे. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान इनिशिएटीव घेवन तांकां सांगलेलें हें ताबडतोब बंद जावपाक जाय. आनी हेजेर आमचो गव्हर्मेंट सुद्धा सदांच सांगता की ते टावटींग हें केन्नाच जावपाक जायना आनी आसपाक जायना. आनी तेज्या उपरांत मिटींग घेतल्या उपरांत आमकां एअरपोर्टार एक बरो ट्रॅफिक PI येयलो. सद्या आतां ते आसा. तेज्या उपरांत आमकां बिजनसाक बरो आमकां खंय तरी बिजनस येवपाक लागलो. टावटींग बऱ्यांतल्या बऱ्यान कमी जाल्लें. आनी आतां ह्या दिसांनी जसो जसो धंदो मातसो वाडटा परत टावटींग वाडपाक लागले. आनी आतां सद्याच्या पोजिशनार आमकां धंदो ना. 2 नाल्यार 1 ट्रीप जाता ते बी बरें सकाळसून सकाळी मनीस येतलो सांजचो सुट्टा हांगासर. आनी आतां सांजच्या टायमाचेर जे टावटींग जाता पळय सांजचे 7च्या उपरांत 7 ते अर्ली मॉर्निंग हे टावटींग इतलें अशें वायट दिसून आहा की ते लोक टावटींग करपाक येता पळय ते सारके कसले धुंदे आसता ते खबर ना. सोरो पिवन गांजा ते मनीस इतले डेंजर आसा की ते कोणाक मारपाक शकता जिते. आनी हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय म्हणून आमी PIक मेळपाक गेल्ले. आनी काल सुद्दां आमी PIक मेळ्ळे आनी PIक सांगलेले सर हे बंद जावपाक जाय म्हणून. आनी तेज्या खातीर आमी आमचे मेंबर्स, ड्रायव्हर आनी सगळी आमची महिला आहा ती बी आमी सराक आमी रिक्वेस्ट करपाक गेल्ले की सर हे ताबडतोब बंद जावपाक जाय आनी बंद करा म्हणून.